खंय तरी हो जो सळवणा दिना जाल्यार कंपनी कोल प्रोजेक्ट Approved by the appellant by the way of the appropriate proceeding that will प्रोसेसा जाल्ला सुद्दां मातशें अडकळ आहा म्हणला पूण अडकळ आनी काय ना आमकां थंयसर नाका वेळ पडला गांवचो लोक म्हाका दिसता खंय तरी रेडी आसतलो तुजी दोनूय गेटी काड पूण तो पूल थंय बंद आमी चलोन वचपाक रेडी आसतलो आमकां पूल सुद्दां नाका तुगेलो हें करपाक इतले आमची तयारी आसतली शाळवणकाराची हें करपा लागून सो कोणें अशें सजमोवपा ना की थंय करून आमकां भिवून खंय तरी LC बंद करून ना आमी चलोन वचपाक तयारी आसतली जाता जाल्यार तुमी आमकां थंयसर करपाचो प्रोविजन कित्याक हो तुमी डायरेक्टली कनेक्ट जो आसा तो कनेक्ट म्हाका दिसता खंय तरी सगळ्यांक खबर आसा हो कनेक्ट म्हाका दिसता प्रोजेक्ट जो प्रपोज केला त्या प्रोजेक्टाक जाता आमी आमदाराक पयलीं सांगला आनी काली आमदारान म्हाजी मान्य करून घेतला की नेक्स्ट म्हाका दिसता खंय तरी सावथ वेस्टर्न रेल्वेची मिटींग फुडल्या विकाक आमदारा बरोबर जावपाचें आसा सजेशन तेणें म्हाजी बरोवन घेतले कडेन आसा हांवें क्लियर कट सांगला आसा न्हिपोवपाचें कांय ना हांगासर आमकां एक अंडरपास मागला आसा एक आमकां एटलिस्ट 2 व्हिलर 4 व्हिलर कितें आसा एक मोदी खंय तरी आमकां एक अंडरपास दिवचो सिमिलरली जो 10 मीटर रोड्स आमकां खंय तरी रोड ओवर ब्रीज दिवचो खंय तरी पॅरलल लायनी भितर आमकां तो तुमी तो स्क्रॅप करचो हें आमच्या प्रामुख्यान आमचो मागणी आसा प्रोपोज रोड ओवर ब्रीज आसा वयर चडावार केल्लो आसा तो आमकां कोणाक नाका हे सगळे गांवच्या लोकांची सहमती आसा प्रेसांनी हे समजून घेवचें आमी जे रोड ओवर ब्रीज प्रोपोज केल्लो आसा वयर हे आमच्या एक मतान ठाम विश्वासान आसा की तो स्क्रॅप जावचो आनी खंय तरी 2 LCची मदीर आमकां हो रोड ओवर ब्रीज दिवचो आनी जाता जाल्यार आमकां विथ कन्विनियंट एक अंडरपास दिवचो खंय तरी आमचे LC 17 आहा थंयसर हे आमचे प्रामुख्यान आसा हें करपा लागून त्या प्रमाणे आमी ठाम आसा तेका खंय एज्युकेशन करपा जाय आमी करपा रेडी आसतले कित्याक जो आमी पळय आतां पळयता रोड ओवर ब्रीज करपाक सोदता जो खंयच्या व्हरपाक अरावंड म्हाका दिसता 3-4 हजार झाडां मारपा पडटा आयज थंय स्पिसीस फ्लोरा फावना एक्जिस्ट आनी हे पळय हांव म्हणना हे स्वता म्हाका दिसता एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट एक्सपर्ट कमिटी जी आयिल्ली त्या कमिटीन हांगा सांगिल्लें आसा हे पळय हांगासर खंय तरी हें सगळें एक्जिस्ट आसा आनी एक्जिस्ट आसा तेंच्याय डॉक्युमेंटेशन आसा हे डॉक्युमेंटेशन सगळें आसता कित्याक फुडें वता हे आमी सगळ्यांनी चिंतपाची गरज आसा हे सगळ्यांनी आमी परतून ज्याच्या तेणें एप्लिकेशन विड्रॉ केलां शाळवणाचें एट दीस स्टेज कित्याक आपल्याले जशें रोड ना म्हणून हांगाय ताका खंय तरी रोड ना हें सगळें समजून घेवचें आनी खास करून ह्या लोकांक खंय तरी बारीक मनशां आमकां हे पंचायती खास करून आमच्या डिपार्टमेंटान त्रास करचे न्हू कित्याक आश्वासन आमकां आमदारान दिल्ले कडेन आसा जो पर्यंत आपूण आसा तो पर्यंत हाडपा दिना आमी सगळे आमदारा बरोबर आसा कित्याक आमदारान जेन्ना सांगलें आमदाराक करतले ठाम आमकां विश्वास आसा आनी परतून तुमी सगळ्यांनी तयारी घेवची ह्या तुमी सगळ्या कडेन मागणी करता